काय बरे भशेन ऐका. आता सरपंच कोण इथून काढता, लोक काढता. लोक काढलो म्हणटच सरपंच आता पळोवता कोण कितें करता पळयते. म्हण सरपंच येतात लोकांक मिटींग घेवन हे उलोवप करूंक जाय. बाबा तिंगा बॉल येता वो तिंगा कितें जाता तेन्ना लोक उलयतलो आलो ती बॉल बांदूंक जायना म्हणून. म्हणटच हे काम त्याच्याच भितर कितें करता ते त्याच्याच भितर करता. मागीर लोक बावडो इनोसेंटपणान येता बोबाड मारता आनी येता पळय आनी ते म्हणटा आमी हिंगा ना थिंगा ना काय ना. आतां ते बॉल ऑलरेडी काडले, 2 हांबे पुरल्या तेणे कितेंय जाल्यार एक्शन करून ते मोडून उडोवंक जाय. गेट बंद करपाक तेणे हें केलां पूण तेंच्यांनी ती एनओसी दिवंक जायना सर. तुमकां हांव सांगता तुमी कितेंय करून एक्शन दिवपाक जाय. तो करता तो ही आतां दुसरे भाशेन आहा जाय तो तेणी पंचायतीन वचोन ते मोडपाचें सगळें कायद्या भायर आहा जाल्यार. आनी तेणी तोहे दिला जाल्यार तोहे लागून जावन ती रिवर्व करपाची. भाई पंचायतीनीच एनओसी दिला सांगता न्ही तो दिला म्हणटा मागीर कशी दिल्या ती आमकां खबर ना. प्लॅन पळोवन मागीर पुढे आमी येयल्या कित्याक इतल्याच कामाक ते दुरीक बांदल्या म्हणून आमी हिंगा सगळे एकठांय जाल्या. सांग आनी कितें करूं ते आमच्यान सांग जायना. एनओसी दिली ती बरी आहा डेव्हलप करपाक नितळ करपाक ओके आमी मानून घेता. पूण आमकां सांग बाबा ही हॉल कितें एट व्हडली कित्याक ती आमकां गांवकारांक कळोंक अरे जागो तो टुरिजमाचो. लोक बावडो ताजे शिटोणकार म्हणटाले लास्टाक कितें कोत्ताय काय म्हणटाले न्हिल्लेले हाय जगत आमी थोडेच जाण आहाय आमचे शिटोणकार थोडेच जाण येयल्या आनी तुमकां आतां हें आमी इन्फॉर्म केला. आमी जागो येयल्या कोण ना म्हूण सोदमो नाका आहाय गांवान आमच्या. आतां लंडनाक थोडे जाण बावडे गेले पोटाक हिंगा रावन कितें करूंक आतां कांय करूंक जायना. थोडेच जाण आमचे येयल्या ते थोडे पॅरिसकारी थोडे आहा येयले धान येयल्या कितें जालां तें. तेन्ना दिसता कितें आमी शिटोणकार कोण खबर घेयना घेताय खबर घेयना कित्याक घेताय. पूण कोत्ता तें शिंतिदान करूंक जाय काम. आमी कोणाचेर एगेन्स्ट नितळ कोत्ता कोर आमी कोणाचेर एगेन्स्ट. पूण ते हॉलाचे मातशे प्रॉब्लेम आहा गांवकारांक देखून हिंगा येयले इतलें हांव म्हणटा आयज मुखार सरला. नांव सांग. गांवचें नांव हांव सेबी ग्रेशियस शिडोणचो. आनी आयज कितें हिंगा घडटा तें आमच्या सगल्या सेंट एंड्रू कॉन्स्टिट्युशनाक आनी शिडोणच्या लोकांक गमोवपाक. कित्याक हिंगा आयज आमचें वेळेक एक ल्हान पार्किंग आहा आनी पार्किंगान येवन वचोन हें करता एन्क्रोचमेंट करता आनी बीच थोडी अर्द मायज हाल्ल्या. आतां उरलेली हावपाक सोदता त्या पासून आमचो गांवचो लोक हिंगा एकठांय जाला आनी हे डेव्हलपमेंट चलता ट्युरिजमाच्या नांवान. आनी आमच्या लोकांक सारको कॉन्फिडन्सान तेणी घेवंक ना म्हाका दिसता पंचायतीन. ते जाग्यार घालून आमी म्हणटा कितें हे गेट घालता ती बंद करता ती 2 हांबे मुखावयले काडपाचे आनी हे तें दुरी फाटलें मोडपाचें. कित्याक हिंगा मुखाराक ट्युरिस्ट येयले जाय तर हो लोकां ल्हान आहा गाडयो घालूंक आनी लोकांक रावंक जर तर गाडयो आनी लोक हें करीत तर लोकांक गाडयो भितर रस्त्यार रावचे पडटले एक्सिडेंट जातले. आनी जर तर लोक थिंगा रावत तर भितर ल्हान आहा लोकांक गाडयो रस्त्यार रस्तो ब्लॉक जावन लोकांक सगळे सारके प्रॉब्लेम जाता. आयज लागून शिड्डोणाक प्रॉब्लेम ना. आयज आमी हिंगा मुखार सरल्या फकत ही गेट घालता ती बंद करून आनी ते आनी हें कोण करता तो एक मिनिस्टराचो भाव तो हिंगा करता. कित्याक तो गांवान येयला आमी ताका बरें वेलकम दिला. हांव म्हणटा आमच्या बारान राव मागीर अशें करूं नाका. ही बीच उजार करता ते शिड्डोणकारूच न्हू आख्या सेंट एंड्रू कॉन्स्टिट्युशनाक लोक उजार करता. दोंगरी वयलो हें तें तिंचो. आयज विरेश बरकार तेणें सांगलें आमकां येता म्हणून म्हाका दूख भोगल्या तो येवंक ना खूंय आहा तो खबर ना. मागीर इलेक्शनाक आमी ताका फूल सपोर्ट केलो. म्हणटच आयज चड हें जालां कित्याक आयज म्हाका दिसता विरेश बोरकारान आमचें सेंट एंड्रू कॉन्स्टिट्युशन सोडून तो दुसरी हें इम्पॉर्टंट आहा. मात तेणें तशें करचें न्हू आमच्या बार रावतो. आनी मुखाराक तो येयला 1-2 फावटी हिंगा आनी ताका सांगलेलें हें दुरीक मोडटा म्हणून तेणी मोडूंक ना म्हणून ही मिटींग घेतल्या आनी हे हांबे काडटा म्हणून सांगलेलें.
मात ते आयज लोगून काडूंक ना मुखार बिरेश बोरकारान पंचायतीन वचोन सगळें करून हें जाग्यार घालपाचें इतलें म्हणून हांव म्हणटा थँक्यू म्हणटा आनी हेज्या भायर सांगता हिंगा आदी आमच्या शिड्डोणकारांनी व्हडलें रेव्युलेशन कशें जालेलें आमची कमिटी काडलेली गांवची आनी कमिटीन कितें केलेलें आल्कोना कोणे आनी देंपे कोणे हे त्या पार्किंगाचो लुगार मागलोलो मात तेणें सांगलें कितें तो ऑलरेडी सोल्ड फॉर मॉडेल आनी तेणें सांगलें हे इन एक्सचेंज मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टँडिंग बरयलें ना येते स्टेजी कोणे ते येते बारा कोणे आमकां गांवच्यांक दवरता म्हण लुगान दवरला आनी हो आमकां उत्सव म्हणून हो मागता आतां कोण गांवचे उलोवपाचे आहा ते उलोवया थँक्यू हो जागो देंप्याचो मात हे ट्युरिजम हे उदार करता आतां कोण उलोवपाचे आहा ते उलोवया पात्रांव आतां तुमचो तुवें म्हणलें पळय एमएलए तुमचो आहा न्हू तो तें कित्याक मॅसेजीरूय तुवें नांव घालेलें कितें एमएलए हिंगा आसतलो म्हणून पूण आयज एक इश्यू जाला तुमचो एमएलए सांत आंद्रेन चड भोंवना पूण दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सीन तो भोंवता तर तुमी कशें कितें पळयता हेजे एमएलएचेर आमकां दुखता आमी ताका सपोर्ट केला तो सपोर्ट केला तो सांगला ताका फोन आजून लोन आहले तो आतां फाटल्या दिसांनी हिंगा तुमचो एमएलए हिंगा येवन कितें तरी सोल्युशन काडलां कितें म्हणून येवन फकत ह्या खांब्याक सिमेंट घाला ह्या खांब्याक सिमेंट घाला उरलेलें काम अशें आनी करून काम चलता सपोज आतां कितें हें घर आहा आमी जावच्या पयलें तेंवूय सांगता हें पळय हें घर पळयात अशें हें आना हय दिसती पडटा घराक एक स्टेप लागून वाचपाक हें ना थिंगा हें बंद करपाक हें मारलें ताणें मागीर पळय हें कितें आहा आतां ना तें घर कोणाचें तें आनी कोणाचें गो गेलें मिनेरिसाचें तेका हें हॅरेस करता हांव तेका मेवलोलो तो सांगतालो आमच्या क्लबाचे भुरगे हिंगा आदी हॅरेस करताले तेका आमी दुरीक घालेलें आनी तो म्हणटा आतां तो हॅरेस करता आपूण ओगीन जा तेणें येता म्हूण सांगलोलो म्हाका तेका आपोवपाक टायम ना पुणे आमकां आतां शिड्डोणकारांक कळोंक जाय हें वॉल कित्याक बांदलां तें इतलेंच हो जागो ट्युरिजमाचो आनी आमचे शिड्डोणकार पळोवन हे वयताले आतां मिनिस्टराक हांवें फोन मारलोलो फोन तेजो बिजी मेवता आमकां कळोंक जायना बाबा तें वॉल हें कित्याक हो ट्युरिजमाचो जागो आख्खे ट्युरिजम बावडे भायले लोक येवन हिंगा धादोशी जावन वयता उदक नावन वयता भायलो लोक आमी शिड्डोणकार ना भायलो लोक आमकां इतलेंच आमकां जाय तेणें वॉल हें कित्याक बांदलां तें आमकां हो तेणें आन्सर दिवंक जाय आनी दुसरें म्हणल्यार आतां आमच्या सरपंचान कोणें तांकां एनओसी दिल्या टीव्हीकार हे भाशेन करूंक म्हणल्यार कितें रे वहलो जागो दिवप म्हणल्यार आनीक आमचें कांय उरोंक ना शिड्डोणकार आमी लोकां पासत आवत्ता आमच्या पासत न्हू लोकां पासत लोक बावडो उदक न्हावन घरा वयता दादोशी जावन आनी हे भाशेन करता तुमी जेल करून करता इतलो बरो जागो पळय मरे हो येव पळय मरे दर्याचो हलो तानबूक निवता मरे म्हणजे म्हणजे पात्रांव तुमी म्हणटा की तें बरें करचें सुवातेर वायट करून वायट केला ना पळय मरे तुमी पळया मरे रिपोर्टर आय बाबा तुमी पळया मरे हे भाशेन करता रे तितल्यान न्हू आनी कितें रस्त्याक कोण हे रस्त्याक तें कोण टॉयलेट बांदता ते रस्त्याक तें कोण टॉयलेट येवपाचें आहा थंय आमची आमची इतलीच मागणी हे वॉल कित्याक बांदलां तें आमकां कळोंक जाय हो जागो ट्युरिजमाचो बरे भाशेन क्लियर कराय आनी आतां आमच्या गांवांनी लोक तितलो ना आमकां कोणें घडटा ते भाशेन आमी उलयता आनी बरे भाशेन तेणी हें क्लियर करपाचें तो पात्रांव आतां समज तर हे वॉल काडले दोनूय वॉल काडले आनी दोनूय हे हांबे काडले जाल्यार तुमचे इश्यू रिजॉल्व जातलो वय हे वॉल बॉल काडले तर आमचो जागो ट्युरिजमाचो न्हू पयले कश्यो गाडयो पार्क करताले तेच भाशेन जावंक जाय बस इतलें वॉल तेच बांदता आतां तेच म्हणटा आमकां कळोंक जाय न्हू कोण बांदता ते कितें करता तें कोणाक खबर सरपंचाक पळय आमी आतां थिंगा गेले तोवूय तेका फुगाव येयल्या बाराताक म्हण तो जाता तो म्हणटा हेका जयलनाक फोन मारलो तोवूय ना हे पळय तें सांगता न्हू कोणें एनओसी दिल्या आनी कितें हें बांदपाक तें आतां गांव एक्शन घेतलो न्हू गांव एक्शन घेतलो बरें आनीक सांगता हे वाटेन गाडयो अश्यो वयताल्यो भितर आनी फ्री जाताले त्या आडच्यान अश्यो येताले ब्लॉक जाता त्यो गाडयो अश्यो येताल्यो थंय तर ही वाट बंद केले गाडयो सगळे ब्लॉक थिंगा हे फ्री आहले आमकां फ्री करून दिवपाक हें बायलो एकलो आतां बायलो म्हणटो पडलो कित्याक आमचे हातोड मारता तो बायलो म्हणटो पडलो बायलो न्हतो आमचोच आमी मोगान गेला आनी हो करीत तो आनी एकलो गान एकलो घर घेवन गेटी घाल्यो चिड्डोन आख्या काबार करताले ते त्या पासून तेणें समजोवंक जाय आमकां
आनी ते काडूंक जाय. पात्रांव तुमच्या आमदाराचे दिसना तुका आमदारानूय हेजेर लक्ष घालचें म्हणून आमदार येयलोलो आनी तो आमदार येयलेल्याक ते जे काम आहा तें आनी कंटिन्यू करून स्टॉप करून दवरला. तेणें मोड म्हणून सांगलें अजून मोडूंक ना आनी ते 2 खांबे काडूंक ना म्हणून आयज आमचो लोक हो गॅदर जाला गांवचो. म्हणटा आमची अजून रिक्वेस्ट टुरिजमाक ते काडचे आनी टुरिजमाचो बरे भाशेन प्लॅन करचो. इतले वयर वॉली काडच्यो ना बिचीचेर बंद करून. एक्चुअली ती आमची फ्रंट बीच श्रीधाम बीच फ्रंट. ओके थँक्यू. थँक्यू. त्या फोन मग विचार माझे कितें आहा मरे भाऊ, आयज आमच्या गांवांत कितें जाता तें तेका कळटा. आमच्या गांवकारांक कोण नजो, कित्याक आमचे गांवकार तुमकां इचून काडटा आनी हें पळोवपाक. आतां कितें जालां ती दुर्गां घालून सगळें बंद करूंक पडटा आनी आमच्या लोकांक कांय कळना तें. म्हणटच हेणी कितें केलां आमी नको म्हूण सांगता ते तुमकां इचून काडटा हो लोक. आतां तेणी बाबा येवन गांवांत कितें जाता तें पळोवंक जाय आनी हांव मागतां ते कितेंय जाल्यार एक्शन घेवन तें परत करतले. थँक्यू व्हेरी मच. भाई पंचायत आता कोण ना तुमची ह्या तरी हा? सरपंच बिरपंच कोण ना? सरपंच मेळना. पंचायत ना न्हू रे पळय. पंचायत आतां स्पेशल मीटिंग आमी सगळ्या खबर आपल्या हिंगा कोण अरे तुमकां लोकांक खबर आहा ताका NOC दिलेली आहा. हेणी आमच्यांनी आतां सरपंच जावन डिप्युटी कोण आहा तेणी NOC सेक्रेटरी आहा तेणी NOC दिवना दिल्या मरे. कितें दिल्या न्हू बांदपाक दिल्या ना रे. टुरिजम करा रे एकल्याचें हें कर नाका. आता हें ते काय ना. आता त्याने सांगला की ते दिल्या म्हणटा NOC दिल्या म्हणटा ते. आता ते कोण आता सरपंच ना न्हू. सरपंचाकडून बरें कोण विचार ते वॉल बॉल बांदल्या कितें तो जागो टुरिजम इतले वॉल वयर काडनाय टुरिजमाच्या सगळ्याक कळोंक जाय न्हू. प्रायव्हेट तुमकां रायटूच ना रे बॉल काडपाक. वयर काडून सकयल काडून तो टुरिजम मरे आनी ती शेकला मरे तो बाट. आता सांग ताका बरें करून ते वयर येवन पळय तुमी NOC दिली ती बरी आहा. हेणी सांगला मिटो पडटा वॉल पळय ते कॅन्टीन काडला आमकां जागो तो टुरिजमाचो. आमचो लोक बावडो धादोशी जावन वयता आनी अशें जाय तर मुखाराक आमी शिरडोण्यार एकलो एके रोडाक आमचे बिचीक गेट घालतले आनी शिरडोणाक बंद करतले. बांबोली जालां खंय हिंगा करीत जाल्यार हांव प्रॉमिस करता. कित्याक एकल्याचें घर खूंय आहा 100 मेत्रां पयस आनी तो हिंगा येवन रोडाक गेट घालता हें सारकें ना. आनी इट इज अ CRZ झोन. थँक्यू.